बड़ो जुजुत मुझे मगज भवन आने भेणीनो को बेसाव नाका हाथ वर गल अपने को बेसाव नाका हे दौड़ मेल्ली पुरो मस्त जाले हाथ आनी नाका कोणी तशे म्हणचे आसा गे कोणी नात सकळांक बेसावां जाय सकळांक बेसावां जाय सकळांक मेळटात गे बेसावां मेळ्ळें जाल्यार हांगा अर्द्याक अर्द लोक आसचो नातलो सकळांक बेसावं जाय पूण सकळांक बेसावां मेळटात म्हणून सांगोंक तितलें कॉन्फिडन्स कोणाकी ना पूण बेसांव दिवसो देव दिनासतना रावता गे बेसांव दिवसो देव दिनासतना रावता गे सादेस ना कित्याक ब्लेसिंग इज द कॅरेक्टर ऑफ गॉड बेसांव दिवचे देवाचो गूण हांव हाका बेसांव दिना ताका बेसांव दिना म्हणोंक साद्यस ना तशें म्हणटा जाल्यार तो देव जावंक साद दिना कित्याक ताचें कॅरेक्टर तसो गूण असो देवाचो गूण असो बेसांव दिवचें आशिर्वादीत करचें बेसांवांनी भरचें देखून मोगाच्या बाबा आनी भयणी इसाया प्रवाद एक उतर सांगता अध्याय 48 40 आनी 8 अध्यायांत इसाया एक भोव अपुर्बायचें उतर सांगता तो सांगता इज्रायल घरांक सर्वेश्वर म्हणटा हांव एक नवें कार्य करतलो हांव एक नवें कार्य करतलो आतांच तें उजवाडाक येता तुमकां दिसना गे हांव एक नवें कार्य करतलो आतांच तें तुमच्या मुखार घडत आसा तुमकां दिसना गे आनी मुखार तो म्हणटा अरण्यांत हांव एक रस्तो करतां सुके करडे भुंयत हांव नयो उपजायता अरण्य म्हळ्यार तुमकां कळीत असो बरो रान रानाक आतां तुमी कितले जाणां गेल्यात म्हाका कळीत ना रान म्हळ्यार दाट अरण्य अरण्य म्हळ्यार तंतू वांटो नात आमी वांटो आमी करीचे खंयच्या इड्यांत खंय वचून पावता आमकां कळीत ना पूण वांटो करीचे आमी करनोसाचे पूण अरण्यांत जर तूं सुकोन गेलो तुका कोणें बचाव हाडची तुका कोणें बचाव करचें तुवें कितली बोबाट केल्या रे ती बोब अरण्या भायर वचून पावूंक साद्यूच ना तितलें दाट अरण्य तुका होप्स नात बरवसो ना कितें जाता म्हूण कळीत ना सर्वेश्वर म्हणटा असल्या सिच्युएशनार तूं आसल्या रे अरण्यांत आसल्या रे तुका होप्सूच नात तुज्या जिवितांत मुखार कितेंय ना म्हणून तुका भोगल्या वेळार हांव थंय एक वाट करून दिता आनी सुक्या धरणींत करड्या सुक्या करडाच्या धरणींत जाल्यार न्हंयो उजयता आमच्या थोड्या हितलांत उदक मेळचें कश्ट न्हय बरो वेलो जाल्यार कितले बरो वेलो जाल्यार पुट्टो जातात आमच्या सुवातेंत दोंगरार न्हय सकयल आमच्या जाग्यांनी उदक मेळना पूण जेज म्हणटा देव सर्वेश्वर म्हणटा सुक्या धरणीर हांव न्हंयो उजयता खाली बांय न्हय कोंडल्यार उदक मेळचें न्हय सुक्या धरणीर हांव न्हंयो उजयता हें तुका दिसना गे हें सवाल इजयाचें हें तुका दिसना गे तुमच्या जिवितांत नवी कांय कामां जाल्लीं नात गे जाल्यांत मस्तो जाल्यांत अरण्यांत वाट उपजल्ले बरी वाट आमकां सर्वेश्वरांक करून दिल्ली आसा की वा आमचें जिवीत सगळें सुकोन गेलां कांय घडते ना कितेंय बरेंपण जायना कितले कश्ट काडल्यार कांय सक्सेस मेळना म्हणल्यार संदर्भार सयत खंयसर गी न्हंय उपजाता गे कांय ना जाल्यार एक ल्हानशी जर बरवशेची जर उपजाता गे म्हणून राखली जायती आसात इजय प्रवादी म्हणटा सर्वेस्पोर बेसांव तेंक सदांच तयार आसा हें तुका दिसना गे कित्याक दिसना आमच्या दोळ्यांक कितें मांडलां कितें आमी कुर्डीन जाल्यां गे म्हाकाच्या बाबा आनी भयणी आज आमी चिंतून पळोवया बेसांवां आमकां तयार आसात सर्वेस्पोर देव बेसांव दिवंक तयार आसा बेसांव ताणें दिल्यांत ताच्या भुता मुखांत्र जेजू मुखांत्र ताच्या कुर्सार्थांव ताच्या पुनर्जिवंतपणांत हांव न्हू आमकां बेसांवां बचावाचें बेसांव ताणें दिवन जालां पूण कित्याक आमकां तें एक्सपिरियन्स जायना आमकां कित्याक तें स्विकार करूंक जाता ना कित्याक अडखळी आसात खंयच्यो अडखळी आसात आतां तुमी एक बिजनेस करता जाल्यार मस्त अडखळी आसात सुलभेन हांव वचोन फाल्यां सकाळीं तें एक वळचे वचचे पुरो विकेत ताका व्हडलें कांय इनवेस्टमेंट ना कांय करचें म्हूण ना पूण तूं एक प्रोपर एक बिजनेस करताय जाल्यार अडखळ कितल्यो जाय अडखळी आसात
इन्वेस्टमेंट करीचे, तुझे पैसे आसाचे, ना जाल्यार लोन काण घेचे. लोन सुलाभेन मेळटा की मेळना? लोन मेळ्ळेंच म्हण चिंतया तुका कामाक जाण मेळटा की तेंय मेळना. तुवें पयसल्या गांवांत जावन हाडयचे आनी तांकां रावंक जागो करचे, तांचे तांकां सगळें बरें करून पळयचें. तितलें पुरो जालें, तितलें जाताना गव्हर्मेंटा जावन रेगुलेशन्स आसात, तेंय तुवें पाळचें, तेंय तुवें समजून कितें करचें तें करचें. हें पुरो जालें, आतां मार्केटीक तूं देंवलय. मार्केटीक देंवताना थंय तुजे बरी 10 जाणां आसात, तेंचो बिजनस करतात. तांच्या की एक मेट मुखार तुवें वचचें, तुवें आनी की चड काम करचें, कित्याक कॉम्पिटिशन आसा. त्या कॉम्पिटिशनाक ते किदें तुवें काम करचें पडटा, तितलेंच मार्केटींग करचें पडटा. अशें एका फाटल्यान एक तुजें बिजनेस जैत येवन जायचें जाल्यार, बिजनेसांत बरें जायचें जाल्यार अडखळ्यो जायत्यो आसात, चॅलेंजीस मस्त आसात, अडखळ्यो आसात. बेसांवां आमकां आमच्या जिवितांत मेळचें जाल्यार अडखळ आसा. देखून इसाय प्रवादी म्हणटा, सर्वेस्परान दिलां तें तुमकां दिसना गे. दिसना कित्याक? आयच्या पयल्या वांजेलांत आमी आयकलें, जुदेव न्हय आसली एकली स्त्री. आमकां मार्क सांगता जेजू एका घरा लिपोवन रावंक गेल्ले गेल्ले बरी गेल्लो खंय खंय जुदेवांत न्हय, गलिलियात रावन पयस, गलिलिया जुदेवाच्या टेरिटरी रावन भायर. कित्याक म्हळ्यार जेजू न्हू जायतीं बरीं कामां करून येता येता आसतना त्या कुशीन जावन फारीजेव जुदेव सगळे ते एकठांय जावन कशेपणी नाश करचे ह्या मनशाक म्हणून, कित्याक हो देव निंदा उलयता आनी कितें आनी कितें म्हणून हाका कशेपणी मुख दिचें म्हणून ते वट्टूक जाताना रोमागर खंय थंय राजवटकी चलोवन आसले तांकां भोगतले येजू देव वट्टूक जाले जाल्यार थंय रेवल्युशन जाता, ना जाल्यार खंयपणी गलाटो जाता. देखून तो गलाटो कारण कोण करता? जेजू. देखून हाका कितें करचें, हाका म्हणजे कितें म्हणजे करचें म्हणून तेय राखून आसले. जेजूक आनी की ताणें सुरू केल्लें काम आखेर करूंक ना, ताणें सुरू केलां मात्र. आनी आतांच जर सकट विरोध जालें जाल्यार मुखार वचूंक जायना. देखून तो चिंता, थोड्या काळाक हांव इल्लें पयस रावतां. देखून तो एका घरा गलिलेतून भायर गेल्ल्या वेळार एका परदेशांच्या घरांत तो रिकता. आमी जाणा जुदेवांक आनी परदेशांक म्हळ्यार कोणी ते जावं दी, जंतील जुदेव न्हय आसले, ग्रीक जावं पुरो, दुसरे कोणी जातीचे जावं पुरो, तांकां बिलकूल तांच्या सांगात ते भरसनातले. कित्याक म्हळ्यार जुदेव आपूण इल्लेशे देवान विसरून काडलेले आमी व्हड मनीस म्हणून ते चिंताले जाल्ल्यान दुसरे पुरा जेजून उपयोग केला. उतर हे ती पुरा सुणी भयली, ते देवाचे भूत न्हय, देवाचे भुरगे न्हय. ती पुरा सुणी देखून आमकां आनी तांकां कांय मोदें कांय संबंद ना म्हणल्यार तेंजी येतले. देखून जेजू ही स्त्री येवन आपणाच्या दुवेक लागले देंवसार सोडयचे म्हणून सारताना जेजू तिका उडास करता, अडखळ हाडून येता आनी म्हणटा तुका आमचे भाऊ एक्सेप्ट करनात, तूं आमची न्हय, हांव येयलां प्रत्येक जावन तुजो देवा बसोत. हे आमी पळयता जेजू दोगा दोगांक धाडल्या वेळार शिसांक सांगून धाडटा की जुदेव आसल्या घरांनी वसा, जुदेवांच्या घरांनी वसा, जुदेवा खातीर वसा, बाकीच्या खातीर न्हय. पयलें जुदेवां पसोत. देखून जेजू म्हणटा हांव येयलां जुदेवां पसोत, हांव हाडून येयलो उडो म्हज्या भुरग्यां बसोत, सुण्या बसोत न्हय. आनी तिका समजता ही एक अडखळ आसा, ही एक अडखळ जेजू सरशी येवच्याक. ती म्हणटा म्हाका ह्या अडखळेचें कांय भेना, म्हाका जाय तूं तुजे तोंड मेळचें बेसांव. देखून ती म्हणटा म्हाका तुवें उंडो दिनातले रिवड ना, तुजी भुरगीं जेवताना सकल पडले उंड्याचे कुडके आसले रिवड ना, तितले पोवता पावता म्हाका. आनी जेजू हांगासर एक विशेष सगळ्या वांजेलांत एक विशेष गजाल हांगासर आमी पळयता. जेजू सगळ्यांनी गूण केल्ल्या वेळार तांकां म्हणटा तुज्या बावडतान तुका बरी केली वस, तुज्या बावडतान तूं फाती येयलोय देखून तूं बरो जालाय, वस फाटी वस घरा वस आनी मुखार पाता करनाका. पूण हांगासर जेजू तुज्या बावडतान तुका बरी केली म्हणना. जेजू म्हणटा तुवें अशें जाप दिली देखून, तुवें अशी जाप दिली देखून तुवें सगळे तुज्या मुखार आसली अडखळ तुवें मोडन म्हज्या मुखार येवन असली एक जाप दिली देखून हांव सांगता तूं वस, तुजें भुरगें बरें जातलें. मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमच्या मुखार आसची एक बेसांव आपणावंक आसची व्हड अडखळ म्हळ्यार आमचे पास्ट लायफ, आमच्या फाटल्यान जिवीत. जायते फावटी आमी आदीं जियेल्ली जिवीत आमकां मस्त दोसता, गिल्ट फिलींग मस्त सडता आमच्या जिवितांत. आमी प्रत्येक जावन रेतीरेक गेल्ल्या वेळार कुमसराक वेताना
मिसाक येयले वेळारी देव मुखार येता आनी आमकां भोगता हांव असो असो मनीस अशें अशें जियेलां हांव देवाच्या बेसवाक पात्र जावंक साध्य आसा गे म्हज्यान देवाच्या बेसांव जोडूंक साध्य आसा गे आमी जायते जाण पळयता हांव कुमसारा घेवचें काजार जावच्या पयलें परगांवक वेच्या पयलें वा खंयच्याय एका बऱ्या कामा खातीर वेच्या पयलें कित्याक म्हळ्यार भोगता आमी खंयगी आमी सुखी केल्यात आमी सुखी केल्ल्या कांय सूख जाल्यार देव म्हाका आशिर्वाद दिना जाल्यार ही एक अडखळ म्हजें पास्ट लायफ एक अडखळ जावन म्हज्या मुखार रावलां देखून म्हाका सर्वेश्वरान बेसांव दिवचें जाल्यार तें अडखळ हांवें काडी जाय ती अडखळ हांवें देगेक दवरी जाय देखून हांव कुमसाराक वेतां आनी सुम्या मुखार सांगता हांवें आदलें जिवीत म्हजें अशें आसा तें त्या पासून हांव पश्चाता पावतां तुजें बेसांव म्हाका सदांच जाय म्हाका चनो हें आमकां समजता हें आमचें जिवीत हर एकल्याचें आमचें जिवीत आमचें फास्ट लायफ लायफ आमकां मस्त गिल्ट फिलींग हाडटें आसता देखून आयच्या इजाय प्रवादी आमकां भोव अपुरबायेन अनेक उतर सांगता म्हजें म्हणून नांव घेतात त्या सगळ्यांक हांवें म्हजे महिमे खातीर रचलां इजाय म्हणटा म्हजें नांव कोण घेतात तांकां हांवें म्हजे महिमे खातीर रचलां मात्र न्हय हांवें तांकां आकारल्यांत आनी हांवें तांकां केलां हांगासर भोव अपुरबायेचें उतर इजायाचें कोणें म्हजें नांव घेतलां कोणें पवित्र स्नान घेतलां कोण म्हजें नांव विश्वासान घेता ताका हांवें रचलां ताका हांवें आकारलां आनी ताका हांवें विंचलां ताका हांवें केलां देखून कितें करूंक जाय तुमी आदीं फुडें आदीं कितें घडलां ताचो उडास करिनाकात आदीं कितें घडलां ताचो उडास करिनाकात आदीं कितें केलां तें मनाक हाडिनाकात सर्वेश्वर देव सांगता जें कितें तुज्या आदल्या जिवितांत जालां तें थंय सोडा आतां नवें कार्य हांव तुमच्या मुखार करतां नवें कार्य तुज्या जिवितांत करतां आदलें तें सोण सोड हांवें तुज्या लेकार तुजें उडास दवरना ही लेख दवरिना फुडें कितें आसा तें दवर कित्याक लिवींग इन द पास्ट पॅरलायजस यू केदार तुज्या पास्ट जिवितांत आदल्या जिवितांत तूं आनीकय रडोन रडोन रावताय तें तुका मुखार वचोंक सोडिना तुका थंयच आर मारले बरी करता तुका मुखार वचोंक मुवमेंटच आसना तुजो ग्रोथ जायना तुजी वाडावळ जायना लिवींग इन गिल्ट डजंट अलाव एनी प्रोग्रेस इन युअर लायफ कितल्या मोपान तुजें थंय गिल्ट आसा कितल्या मोपान तुजें थंय पास्ट लायफ विशयांत तुजें थंय किळपण आसा किळपण भोगता तितलें चड तुजें थंय वाडावळ जावची उणी जाता देखून सर्वेश्वर म्हणटा हांव तुज्या जिवितांत नवें करतां हांव तुज्या जिवितांत नवें सांग हाडटां तर फाटलें सगळें सोड आनी तुज्या खातीर हांवें कितें केलां तें पयलें पळय कितें केलां आमच्या असो देवान कितें केलां सोम्या जेजू क्रिस्तान आमच्या पसून केल्लें वर्तें काम म्हळ्यार आमचें पातक ताणें उडासून दवरूंक ना बगर आमी पातकी जावन आसल्या वेळारी सांग पावल म्हणटा आमी पातकी जावन आसल्या वेळारी ताणें आमचो मोग केला आनी कुर्सार आमचें गिल्ट कितें आसा आमचें तें आसची कांतोवण कितें आसा ती ताणें काण उडयल्या आमच्या पातकाक मरण मजुरी जावन मरण मेळटा तें मरण ताणें घेतलां आनी आमकां बचावी दिल्या देखून तुमी आनी फुडें तुमच्या पातका विशांत आदीं जाल्ल्या संगते विशांत चिंचे परस चड तुमचे पसून मोग दिल्ल्या तुमच्या पसून मरण पावल्या तुमच्या पसून जिवन जाल्ल्या जेजू क्रिस्तान विशांत चिंता आनी ताणें तुमच्या पसून केल्लीं सर्व कामां उडासाक हाडन ताचे पसून जेवंक सुरू करा आनी त्या वेळार तुमकां दिसतलें इजाय प्रवर्ती म्हणटा तुमच्या मुखार बेसांव दवरल्यां ती दिसानांत गे कित्या दिसानांत दिसानांत म्हळ्यार हांव म्हज्याच विशयांत चिंत्या आसा म्हजें पातकच चिंत्या आसा म्हाका दिल्ली कृपा त्या विशयांत चिंतें ना म्हाका दिल्ल्या म्हाका म्हज्या पासून मरण पावल्या जेजू क्रिस्तांव विशयांत हांव म्हाका बरो आसो ना हांवें समाजायचें केदाळ समाजांवचें समाज जाता हांव ट्राय करतें आसा प्रयत्न करतें आसा पूण सोम्याची कृपा म्हजे थंय आसा न्हय गे त्या कृपेन सयत हांवें मुखार वश येत न्हय गे एका कुशीन सोम्याची कृपा म्हज्या भितर येता आसतना आनी एका कुशीन म्हजी वायट सवयो वायट सक्त्यो वायट जिवीत तेंय उणें उणें जायत येता आनी सर्वेश्वराची कृपा म्हजे थंय वाडत येता आनी तळ तुका दिसतलें बेसांवां तुजे पसून राखवण आसात हीं बेसांवां फकत आमच्या घरदाराचेर बदिकाचेर आमच्या कामाचेर आमी कितें करूंक चिंताव त्या येवजनाचेर मात्र न्हय बगर मनीस जावन आमच्या भितर कितें बदलावण जायचें आमी कशें बेसांव जायचें त्या पसून आसचें तें बेसांवां मनीस कितलो आपणा थंय
सड़ीत वाड़ता ताचे थंय भितरल्यान वाडावळ जाता, ती वाडावळ ताका मात्र न्हय हरेकल्या कितें बेसांव जाता. देखून मोगाच्या भाव आनी भयणी, आमचे थंय आसची अडखळ म्हळ्यार आमचे फास्ट लायफ, आमचो बेविश्वास. हे दोन खाटले जाल्यार सोम्याचेर भरवसो दवरलो जाल्यार सोमी म्हजे बसत मेला म्हणून, म्हजे बसत जिवन जाला म्हणून हांव पाती येता जाल्यार बेसांवां म्हज्या मुखार आसचें ती दिसतली आनी ती हांव आपणायतलो. हे बेसांव आमकां मेळोवं दी, सोमी आमकां आमचे दोळे उगडोवं दी म्हूण मागया.